सगळ्यांक नमस्कार. आज आम्ही हॉटमिक्स ऑफ रोड्स पिलेन गांवांत वॉर्ड नंबर 1 हांगा उक्तावण केलेलें आसा. हे करता आसतना आमच्या मदीं आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर रेश्मा बांदोडकर आसा, नॉर्थ गोवा अध्यक्षा. आयच्या शुभ घडीक बरे दिसाक आयज आमच्या रेश्मा बांदोडकर यांचो वाडदिवस. तुमच्या माध्यमांतल्यानूय हांव तांकां विश करता आनी सगळ्या आमच्या लोकांच्या वाटेनूय ताका आयचो वाडदिवस तांचो आसा हो तांकां विश करता आनी देवा कडेन मागता की तांकां बरें आयुश्य आरोग्य आनी सगळीं कामां जी करता भितर तांकां यश मेळूंक जाय, सक्सेस मेळूंक जाय. तशेंच आमच्या मदीं आमचे डेप्युटी सरपंच अजय भाई आसा, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, संतोष, अश्विनी आनी आमचो VDC कन्वेनर करण बाब, तशेंच सगळे आमचे ग्रामस्थ सगळ्यांक आयज वेलकम करता. आनी म्हणजे फुडें उलोवच्या पयलीं हांव एक सांगूंक सोदतां की आमची जी टीम आसा ही खरेंच आमी एक टीम वर्क म्हणून काम करता. इलेक्शन जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें आनी इलेक्शन जावन दुसऱ्या दिसा सकाळीं आमी परते मेळ्ळे कित्याक इलेक्शन डिस्कशन न्ही, इलेक्शन जालें तें जाल्लें, फुडें काम कशें व्हरतलें आतां काय म्हणून. सो दुसऱ्या दिसाच्यान बसूनच आमी ऑलरेडी सुरवात केलेली आसा की खंयची कामां केन्ना करपाची. परतून आमी आमचो स्टाफ आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे ते एनर्जेटीक इतले आसा की दुसऱ्या दिसाच्यान आमी परते आमच्या गांवचे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचें डेव्हलपमेंट कशें जातलें हेज्या बद्दल आमी दुसऱ्या दिसाच मिटींग घेतलेली आनी परतूनय सगळी म्हणजे असेंब्ली जाली काय परतून आतां काल आमी एक उक्तावण केलेलें आसा. आयज परतें हॉट मिक्सिंग आसा. अशी विविधशीं कामां परतून आमी सुरवात केली आसा. टीम वर्क म्हणून सांगता आसतना की असो आमकां फायदो जाता की एकटें जेन्ना काम करता हांव पंचायत आनी जिल्हा पंचायत मेंबर सगळे विचार जे आसा ते एक कडेन येवन सहमत जावन आमी फुडें वता आनी म्हाका दिसता हीच आमची स्ट्रेंथ आसा. हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्या सगळ्या लोकांकूय हांव जे आमकां तेंच्यांनी जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक वोटींग दिलां तर ह्या वाठाराच्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी समस्त म्हाज्या सालिगांवच्या लोकांक तांकांय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की दोनूय सीट आमी म्हणजे भरपूर वोटांनी विथ कन्विन्सींग हें म्हणटा लीड जिखलेलें आसा. कामां जी आसा ही अशीच फुडें वचत रावतलीं. हें काम आमचें 66 लॅक्स हॉट मिक्सिंग आसा. तशेंच फाल्यांच्यान उरलेलीं सुद्दां जी कामां आसा आमी चालीक लायल्या आनी मॅक्झिमम डेव्हलपमेंट आमी तुमकां म्हणजे तुमकां परतून आमकां आफोवचें पडटलें की फुडली जी ह्या म्हणजे पिलेन गांवानूच आनी कितलेशेच हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फुडल्या कांय दिसांनी सुरवात जाता. सो हांव म्हज्या टिमीक देव बरें करूं म्हणटा की एक्टिवली ते पार्टिसिपेट जाता सगळे हितून आनी एक्टिवली कामां फुडें व्हरता म्हणून. तशेंच म्हजे ग्रामस्थ जे आसा सगळ्यांक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या आशिर्वादाक लागून आमी सगळे जाण हांगा आसा आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा सगळीं तेंची कामां फुडें व्हरपाक. तशेंच म्हाजे प्रेस बांधव आसा तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. नमस्कार. आयज आमी वॉर्ड नंबर 1 आसा. आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदार बाई, तशेंच डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर, पंच मेंबर संतोष बांदोडकर, अश्विनी चोडणकर आनी VDC मेंबर करण गोवेकर, तशेंच एक्स ZP मेंबर संदीप बांदोडकर आनी आमचे सगळे ग्रामस्थळ आयज हांगा हजरी आसा. काल आमच्या केदार बाईन आमी रामनगर न्यू पायपलायन उदकाचें उद्घाटन केल्लें आसा. तशेंच आयज वॉर्ड नंबर 1 मार्रा आमी माफिया टील रजत हॉटेला कडेन आमचे रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग आयज जाल्लें आसा. म्हाका खूब खोशी भोगता की हो एक आमचो रस्तो उरलेलो. हांव सदी विचारताली आमचो रस्तो केन्ना जातलो. आयज हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा की आयज आमच्या केदार बाईच्या हातीनसून हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचें उद्घाटन जाता. असोच तुमचो सगळ्यांचो मोग आमचेर आसो आनी एकवटान आमी रावया आनी आमची जी कामां उरल्या ती आमची कामां आमी फुडें व्हरोया आनी म्हाजी 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं. पिलेन पंचायत वाठारांत हे माफिया कॉकटेल रेस्टॉरंट आहा वॉर्ड नंबर 1 हांगांतल्यान आमी अप टू रजत हॉटेल जो मेन रोड आमचो इंडस्ट्रियल कनेक्ट जाता थंय पर्यंत हे हॉट मिक्साचे कामाचे शुभारंभ आयज आमचे लाडके आमदार केदार नायक यांच्या हातीन जाल्ले आहा. आनी आमची नॉर्थ गोंयची जिल्हा पंचायत अध्यक्षा मॅडम रेश्मा बांदोडकर आमच्या वांगडा आहा. माझी आमचे ZP संदीप बाब, माझी पंचायतचे सगळे वांगडी संतोष, अश्विनी, अंकिता, करण, VDC आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज त्यांच्या तोंडाचेर एक बरी स्मायल पळोवंक मेळटा. आमचे सिनियर सिटीजन्स आमचे खुबशे हांगा आहा. त्या एक विकासाची जी कामां जी मूलभूत सुविधा आमी म्हणटा रस्ते, लायट, उदक हे सगळें आमचो केदार बाब तांकां प्रोवायड करून दिता. ताका लागून पयले सुवातेर केदार बाबाचें चडांत चड मनाक काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांच्या वतीन. तशेंच आमचे सगळे ऑफिशियल आमचो कार्मीन बाब आसतलो, मागीर आमचो
रवी आसतलो जेई हे सगळे हेंचोय एफर्ट हितून खुबसो आसता आणि आमचो खास करून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे हेंचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर ह्या कामांचेर आसता. ताका लागून अशी कामां आमच्या पियण वाठारांत आनी एंटायर आमचो मतदारसंघ साळगांव आहा हितून बरी कामां उदरगतीची जायत आहा. काल केदार बाबाच्या हातीन पायपलायनीचें उक्तावण जाल्लें आहा रामनगर हांगा. तें एक बरें काम. लोकांक उदक कशें दिवप, केदार बाबा सदांच एफर्ट आसता लायट उदक आनी रस्ते बेजीक ज्यो नेसेसिटी आसा लोकां पर्यंत दिवप. कोणाकूच कसलोच उदकाचो लायटीचो रस्त्याचो त्रास जावंक फावना. हेका लागून अहोरात्र रात दीस झटपटच आसता, बरें काम करीत आसता आनी बाकीचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट तेज्या हातीन खुबसो जाता हो तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक पळोवपूय मेळटा. अशेंच बरी कामां तेज्या हातीन जावची. सगळ्या लोकांचो बरो सपोर्ट सदांच केदार बाबाक आसचो आनी देवान ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी सगळी टीम म्हणून पंचायत झेडपी आनी MLA बरो एक ह्या आख्ख्या साळगांव मतदारसंघाचो बरो एक उद्धार आमी फुडें चल्लेले आहा. हितून सगळ्यांचो एफर्ट आहा आनी आमचो खास करून आमचे सगळे ग्रामस्थ आहा लोक आहा हेंचो आमकां आशिर्वाद मेळटा. ताका लागून ही सगळी कामां जाता. तेंचो असोच मोग तेंचो असोच प्रेम आमचेर आसतलो आनी अशीच बरी कामां विकासाची ह्या वाठारांत सगळी कडेन घडत रावतली. थँक्यू.